તો મિત્રો આપણે ખોડિયારમાંના મંત્ર કરવાનો છે આ મંત્ર કરવાથી તમારે સુખ સંપત્તિ અને ધન ધાન્યની કોઈ દિવસ કમી નહીં રહે આ મંત્ર હરરોજ એકસો આઠ વખત કરો તો તમને એનું સારામાં સારું ફળ મળે છે તો મિત્રો તમે પણ મારી સાથે આ મંત્ર કરજો ચાલો ત્યારે આપણે મંત્ર કરીએ છીએ તો તમે અમારી સાથે જોડાયેલા રહેજો ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं खंखोड्यार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय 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 नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं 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 खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोड्यार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय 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 नमः ओम श्रीम रीम क्लीम खम खोडियार माताय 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 नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं खंखोड्यार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं खंखोरियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय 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 नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं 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 खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोड्यार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं कंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं कोडियार ंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय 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 नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खं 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 खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोड्यार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियार्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं खंखोडियर्माताय नमः ओम श्रीम रीम क्लीम कम खोडियार माताय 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 नमः तो मित्रों आ प्रमाण आपणे 108 वखत तो मंत्र करवा पड़े અને મિત્રો આ મંત્ર હરરોજ કરીશું આપણે તો ખોડિયાર માતાની વિશેષ કૃપા આપણી પર ઉતરશે અને આપણે ખૂબ જ સુખી થઈશું આ બીજ મંત્ર હતો માતાજીનો અને બીજ મંત્રથી દેવી શક્તિઓ તાત્કાલિક જાગ્રત થાય છે અને આપણે મદદ કરે છે આજના વિડીયોમાં ફક્ત આટલું જ આવતીકાલે આપણે નવા વિડીયો સાથે મળીશું અને આ મંત્ર આપને ગમ્યો હોય તો કોમેન્ટ બોક્સમાં જય ખોડિયાર માતાએ નવા એટલું લખજો જેથી અમને આથી પણ બીજા સારા મંત્રો આપવાની પ્રેરણા મળે તો અત્યારે રજા લઉં છું કાલે પાછા ફરી આપણે નવા વિડીયો સાથે મળીશું જય શ્રી કૃષ્ણ